नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या साष्टीकार हे कार्यावळीत तुमकां येवकार. गौरंग, आम्ही सध्याक जर मडगांवांतलोच न्ही, गोंयांतलो जर सगळ्याक व्हडलो जर इश्यू आसा जाल्यार काल जे हांगा आमच्या मडगांव स्मशानभुमीक जे दोग जाणांचे एक जमावान येऊन हल्लो केलो ती घटना, आनी तातूंतली सगळ्याक म्हत्वाची म्हणटे हे हातूंत भितर आतां त्या हांचेर जे काल 7 जाण धरल्यात तांचेर 156(3) म्हणटा ते म्हणल्यार जो धार्मीक तणाव करपाचो गुन्यांव आसा तो नोंद केला. आनी हो 307 परसय म्हत्वाचो म्हणल्यार गंभीर गुन्हो. 307 म्हणल्यार खून करपाचो प्रयत्न केला तांचे काल गुन्हो हे केल्लो. एकंदर काल साकून आज दोन दीस हे सगळे मडगांव पेट्टा म्हणल्यार जाता अशी परिस्थिती आसा. एकंदर स्थिती कितें जाल्या? मडगांवची लॉ अँड ऑर्डर कॉलॅप्स जाता अशें दिसता तुका? कॉलॅप्स जाता हितून आमी फाटले कितलेशे दीस जाले दाखयतात. आमी स्टोरी केल्ली आसा हाजे भितर ज्या प्रमाणान खुनाचें प्रमाण मडगांव वाडटा. आनी खून कशें जाता? तें जाता म्हणल्यार गँग वॉर. तुवें पयलें आसलें कितलेशेच हावजींग बोर्ड जालो, तुगेलो मोती डोंगरार जालो, तो जालो अशें हे 500 खून हे हातूंत गँग वॉरांतल्यानच जाल्ले आसात. त्या भायर मडगांवाक अश्यो घटना घडल्या मडगांव आनी फातोड्डा मेळून जातूंत भितर दोन गँगां मदीं झगडी जावन रस्त्यार मारून तांचे व्हिडियो काडून व्हायरल केल्ले आसा. हेय आमी पळयल्यात. हे जर हांव जर आतां फाटले जर 30-35 वर्सांचे जो हांव क्रायम हातूं कडेन हांव सामको लागिल्लो आसा आनी हो जर ट्रेंड पळयलो जाल्यार मडगांवा खातीर तरी हो नवो ट्रेंड सारको एक्झॅक्ट सामको नवो ट्रेंड. आनी काल बसून तर हेचे सुरवातेक खरो सादो इशू तो एक कचरो उडोवपाचे इशू आनी तो विचारलो म्हण ताजेर हाका लागून ताणें आवाज करून आपले आनीक 20-25 जाणांक आपयले आपयले. आनी ते अशे तरेन नाशिल्ले की आतां इशूच हो आशिल्लो की हो एक हांव मस्ती करतां आनी हांव तूं म्हाका सांगता की तूं मस्ती करतरे कित्याक करतां अशें काम हांव तुका मारता वयले ना. पूण हातूंत भितर आनी एक हें आसा की मडगांवांत धार्मीक तणाव वाडपाक लागला. मदींच वाडपाक लागिल्लो तो मागीर पुलिसांनी एक्शन घेवन प्रॉम्प्ट एक्शन घेवन थंड केल्लो. आतां परत एकदां तशें जावपाक लागलो. धार्मीक तणाव वाडपाचें कारण म्हळ्यार एकदां विनायक वळवयकार ताचेर एक अटॅक जालो. ताचे नंतर थंय मोठो बोवाळ जालो जो मदरसो आशिल्लो ताणें बंद करपाचो बाकी बीफ शॉपाचें. ताजे नंतर पुलिसान जी एक्शन घेतली तेन्ना तो थंय थंड दवरले थंड जालो. आतां परतें ह्या हाका धार्मीक कलर येवपाक लागला हो जो हें आतां तांणी कोण हाडून ते कचरो थंय उडयताले. एक तर मुन्सिपाल्टीचो फॉल्ट आसतलो कित्याक मुन्सिपाल्टी तो गार्बेज कलेक्ट करना म्हणून कोणा तरी हाडून खंय उडोवचो पडटा. पयर तुमी आमी फाटलीं सावन लायिल्लें की आडसराचे हाका लागून तुका आमी डिस्कशन आडसरकार मेन म्हणल्यार मुन्सिपाल्टीक जेन्ना ते आडसरकार म्हणपाक गेले तांणी मुन्सिपाल्टी बरोवन दिलें आमी आमची हें आडसराची वेल्वेवाट आमी लायतले कितें वेस्ट आसा तें आमी करतले. आतां हे हाडटात आनी थंय उडयतात आनी थंय ते सांगतात आतां उडयता आमी आमी कितले वर्सां कितले दीस जाले हांगा हाडून उडयता म्हूण कळ्ळें तुका. ताणें कितें केलां एक मुन्सिपाल्टीक सांगतकीर एक बोर्ड लायला एक तरेची मस्ती अशी दिसना तुका मस्ती 100% मस्ती. म्हणजे हांव तुका तेंच सांगता हांव येता तुज्या घरा कडेन दादागिरी करता तुज्या घरा कडेन बुरशेपण करता आनी तूं म्हाका विचारपाक जाय जाल्यार हांव तुकाच मारता. म्हणजे खंय हें पावलां हें आमकां पळोवपाक जाय कळ्ळें न्ही तुका. आनी तो जो एरिया जो आसा त्या एरियेक जे ते रावताले तो एरिया एक्चुली एन्क्रोचमेंट बेकायदेशीर सगळी चाळत ती बेकायदेशीर. आतां ते गव्हर्मेंट कशें करून इल्लिगल करपाक सोदता तें वेगळें गोश्ट आसा. ताजे नंतर आतां तुका हांव ताजे फाटल्यान सांगता जुंता हावज जो जाला जुंता हावजा फाटल्यान जो गव्हर्मेंट जागो आशिल्लो थंयी आतां घर येवपाक लागल्यात. हाजे पयलीं एकदां अशेंच घर बांदताले थंय तेन्ना मिडियानच हायलायट करून ती घरां बंद जाल्ली. मामलेदारान ताका नोटीस काडिल्ली तेन्ना नोटीस काडून तांचे सगळें मोडिल्लें. आतां परतें थंय व्हडली एक बारीक नगरी तयार जाल्या. हाजे फाटल्यान कोण राजकारणी ना आसता राजकारणी आसा म्हण तांकां आशिर्वाद आसा म्हणून हें करता न्ही. नाल्यार मुन्सिपाल्टीन तें मोडपाक जाय आशिल्लें. मुन्सिपाल्टी एरिया पडटा घरां इंजिनियरान वचून एक्शन घेवपाक जाय आशिल्ली मेन म्हणजे. आनी एक आज परत का आज विजयान एक सामको हें केला की गोंयाक म्हणजे मडगांवाक धार्मीक तणाव वाडपाक आमी दिवचे ना आनी असो कोणें जर वाडलो जाल्यार आमी तो सोसून घेवचो ना असो विजयान आज सारको डायरेक्ट येवन थंय कॉमेंट केल्लो आसा. बरोबर. इतलेंच न्ही बीजेपीचो जो पयलींचो स्पोक्सपर्सन आसा सावयर रॉड्रिगीस जो ह्या दिसाक सामको व्होकल टायप हे करता आनी तांचे ताणें ट्वीट केल्लें आसा तो म्हणटा की आतां जे गार्बेज हाडून हिंदू स्मशान भुमीक उडयतात ताजे फाटल्यान धार्मीक तणाव करपाचो तर हेतूतच ना ना हाजेर म्हणटा पोलिसांनी एक्शन म्हणजे आमचे इन्क्वायरी करपाक जाय ताजो तपास घेवपाक जाय त्या एंगलांतल्यान तपास जावपाक जाय असो म्हणटा तो. आनीक
एकंदर जर पळले कालच्या वातावरणाचे साधे वातावरण येतले पॅटपाक गरज नाशिल्ले तरी असं इतले पेटले. ताज्या वेळान मडगांवातलो जो जो आता मेरेन जो एकोपा आशिल्लो तो मातसो हालता काय दिसता. बरोबर सारकें तुगेलें हालता. विजयान स्टेटमेंट आनी एक स्टेटमेंट केल्लो आसा की हांकां राजकारण्यांनी फाटबळ दिवची न्ही, पुलिसांक फ्री हँड दिवचो. हांगा कितें जातालें, कितें जालें समज पुलिसार वतकीर रोखडे फोन येतात, फोन वतकीर तांचे प्रेशर येता. विजयान तो स्टेटमेंट आसा तो बरो म्हत्वाचो, ताजेर भर दिवपाक जाय आमी चडशी. म्हणजे पुलिसांक फ्री हँड आसपाक जाय ह्या केसी भितर आनी हातूंतलो सारको तपास जावपाक जाय. आतां शर्मद रायतुरकरान ताजे मुखार वचून आनी एक सांगलां, हे लोक रावतात तांचो रिकॉर्ड ना कोणा कडेन, हे धंदो करतात तांचो मुन्सिपाल्टीक कांय फायदो ना. मोर्चा आयले तेन्ना पब्लीक प्लेसीचेर ते धंदो करतात, तांचे कडेन कोणाचेच परमिशन ना. हांगा आतां एक कोर्टाचे ऑर्डरी नंतर हायकोर्टाचे म्हाका त्या सुप्रीम कोर्टान गाडी जे काडिल्ले तुका याद जातली, आतां परते नवे गाडी येवपाक लागल्यात, अशे गाडी येत आसात, गाड्यांची संख्या वाडत आसा. एक्च्युली गाड्यांची संख्या त्या ऑर्डरीची नंतर ते तितलेच आसपाक जाय आशिल्ली, ती वाडटा एक वटेच्यान. आनी आतां जेन्ना शर्मदान आनी ते बाकीचे सिटिजन्स मडगांवचे कन्सर्न सिटिजन आसा ताणें वचून जेन्ना भाग दिलो, ताणें एक अल्टिमेटम दिल्लो आसा मुन्सिपाल्टीक की तुमी 26 तारीख म्हणल्यार हें क्लियर करात, ना जाल्यार आमी प्रोटेस्टाक बसतले. मुन्सिपाल्टीक ह्या दिसा म्हाका दिसता वो दुसरो एक 15 दिसां भितर दुसरो मेमोरेंडम हाजे पयलीं बाबू आजगांवकरान गांधी मार्केटांतल्यान वचून तांकां दिल्लो की तांकांय त्रास जाता, मार्केटवाल्याकय त्रास जाता. हातूंतलो एक मुद्दो म्हणटा तो आमी हाज्या पयलीं ह्याच माध्यमांतल्यान काडला, ते म्हणटा ते इलिगली जे आमचे हे आमगेले हे विकतात ते आडसर विकतात, तो आनी चिकन विकतात ते चिकन, हांचो इतलो कोयर जाता. आनी हे इतले की म्युन्सिपाल्टी थंय कांय करपाक शकना आनी तांचे कडेनय कांय हें करपाक, आनी अशेंच आसता की तूं म्हणटा तशें ही जमीन सगळी मडगांव आसता आपल्या बापायची आशिल्ल्या पळय ते खंयी उडयतात. सो हाका ते कोण उडयता ते जबाबदार आसतच ना अशें न्ही, पूण तुका दिसना की जे कोण प्रशासन आसा जे कोण अधिकारी आसा तांकां करपाक जाय. हांवें तुका हाजे पयलीं ह्या हातूंत भितर तेंच सांगिल्लें की आडसरवीक तांचेर आमचो कांय कंट्रोलूच ना, मुन्सिपाल्टी कडेन मशिनरी ना ते ताजो विल्हेवाट लावपाची. ताजे बरोबर आनी एक सांगता तांचे कडेन म्हाका दिसता रेवेन्यू कांय दिसता, रेवेन्यू कांय ना, तांकां कांयच ना न्ही, ट्रेड लायसन्स ना घेता जाल्यार ते कोणी इलिगल घेता आसतले, हय ते सोपो कॉन्ट्रॅक्टर जावं कोणी सोपो न्ही. म्हाका दिसता ताजेर आमी उलया नाका, पूण हाजे तुका सिरियसली सांगता, जर एक आडसरां समज मडगांवांत 500 आडसर वतात जाल्यार ताजे बरोबर एक 400 स्ट्रॉ वता प्लास्टिकाचे. वन टायम प्लास्टीक बॅन आसा. आतां आडसराचे विल्हेवाट लायतलो स्ट्रॉचे कितकोन विल्हेवाट लायतलो तूं, ते प्लास्टीक हाजेर जे वन टायम प्लास्टीक बॅन आसा ते पयलीं ताजेर कारवाय करपाक जाय, तांचेर एक्शन घेवपाक जाय आशिल्ली, ही जालना. आनी हाका फकत म्युन्सिपाल्टीकच दोशी धरून जायना, आमी कलेक्टराचे दोशी धरपाची पडटले, ताणें जर म्युन्सिपाल्टीकडेन जाल्यार ताणें घेवपाक जाय, ताणें घेवपाक जाय आशिल्ली, ती घेतली वचना. आतां काल एक होलसेल फीश मार्केटाचो व्हिडियो व्हायरल जाता, तुवें पयलो आसतलो तो व्हिडियो बी, कश्यो गाडयो थंय कोर्टान सांगून सुद्दां अजून त्या रस्त्याचेर गाडये पार्क केल्ली वतात, ते रस्त्याचेर परती घाण जाल्ली आसा. म्हणजे तापयलो तितल्या टायमार करपाचें. काल आनी एक व्हिडियो जाला फेस्ताची आमची मडगांवची फेरी, ती अजून ती रस्त्याचेर आशिल्ल्यान थंय एक ॲम्ब्युलन्स अडकून पडले. बरोबर अशीच पयली एक सावड्डे जाल्ली, कुडचड्याची जाल्ली, आनी थंय ते लोकांक त्रास जाल्लो. ही आतां हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ली आसा, हातूंकय ऑर्डर दिल्ली आसा की रस्तो रस्त्याचेर फेरी आसपाक जाय. बरोबर म्युन्सिपाल्टीक 4 तरी म्हाका दिसता हायकोर्टांतल्यान बडी पडल्या. एक तो सोनसड्याक लागून पडल्या, एक हे आमचे क्लियर करना म्हणून पडल्या. तरी आसतना म्युन्सिपाल्टीक अक्कल येना ना, अक्कल येवपा प्रश्न न्ही. आतां पयलीं आमी चिंतपाक जाय, फेस्त वर्सान वर्स फेस्त जाता, ते थंय लायतात हे रस्त्यार, जरी लायना जाल्यार ते फेस्ता फेरये जे येतात ते लोक पार्कींग रस्त्यार करतात. दुसरी म्हणल्यार 7 दिसांचो तांकां टायम दिल्लो उरता म्युन्सिपाल्टीन, ते 7 दीस न्ही. आतां कालचे पयले जाल्यार 11 दीस जाले. इवन 7 दिसां जाल्या बसून जे कोण पार्कींग करपाक आसा तांचे खातीर एक वेगळो जागो जागो पळोवपाक जाय आशिल्लो, हें ताणें करपाक प्रोविजन. 11 दीस जाले, 11 दीस फेरी चल्ली, काडपाक म्हूण तूं 2 दीस एक एक्स्ट्रा दिवपाक वता येता, समजता एक 2 दीस दिले एक्स्ट्रा, 11 दीस तुमी चलतात. तातूंत भितर एक अजापाची गोश्ट म्हणजे म्युन्सिपाल्टीन पयलीं 3 दिसांचो रेवेन्यू कितें घेतलो, 3 दीस काय 5 दीस तांकां 5000 कितें 7000 कितें एक बरोबर दिले. ताचे नंतरचे थंय स्टॉलवाले सांगतात की आमकां फायन मारली म्युन्सिपाल्टी हाणी येवन आनी चलयलें म्हूण, आनी फायन कितली 1500. दोळ्यात दोळ्या उदक लावपाची हे
तो स्ट्रिक्ट तुम्ही जेव्हा घालतात आणि ते किती नवे येणार नवे येतात असं नाही, ते फिक्स तेच स्टॉलवाले असतात वर्षानुवर्ष दोन खबर असतात काय ना अंक किती माझे लायले झाल्या पुरो म्हणून कळ तुका. आता ते रेव्हेन्यू वाढलं म्हणता पण रेव्हेन्यू आणि वाढपास आशिल्लो कित्याक तुम्ही 7 दिस चले जाल पण तुम्ही 7 दिसा रेव्हेन्यू हिशोब सांगतात 11 दिस चलेल तुम्ही आणि आज सकाळी त्यांचे काढपा लागल्या ते बोवाळ जातकीर. सो हे इमर्जन्सी इमर्जन्सी आम्ही सदां म्हणताले तुका मडगांव पहिली पार्किंगाचो प्रॉब्लेम असा आणि ताका लागून खूपदो प्रॉब्लेम फायर ब्रिगेडीक वचपाक जागो मेळना हांगा एम्ब्युलन्स. आता काल पयलीं जाल्यार एम्ब्युलन्स उरली, जर सिरियस जर कोणी आशिल्लो तो पेशंट थंयच गेल्लो, ते ट्रॅफीक जर सुट्टा ते पयलें जाल्यार सर. ही ह्या गंभीर हाजेर आम्ही ही चर्चा हांगा थापोवया, पण एक हातूंतल्यान हें जाता की मडगांव पालिकेचे जे पदाधिकारी आसात आनी टोटल दक्षिण गोंयांतले मडगांव म्हणटा मुख्यालय आनी जे सगळें प्रशासन चालू आसा तांकां एक तर कितें वायट चल्लां तें तांकां पडून गेलें ना किंवां तांची बॉल्सां भरतात म्हणून ते ओगे आसात असो सामको म्हणलें हे वाटेवेलो लोक बसून वाटेवेलो येतलो वतलो आरोप करता. सो अशी जर परिस्थिती असा जाल्यार मडगांव खरेच गंभीर अवस्थेतल्यान वता. आनीक अशें म्हण आमचें म्हणचे पडचे पडटा दामबाब आसा म्हणून अजून कांय जायना, नाजाल्यार ते कालची जर परिस्थिती पळयली व्हिडियो पळयलो जाल्यार फाल्यां जर कोणी एटॅक आयिल्लो आसलो तो आडकून पडिल्लो ताका ताचे खातीर ते गोल्डन आवर्स म्हणटा ते आसात ते जर आशिल्ले असली जर परिस्थिती आसल्यार कितें करपाचे लोकांनी. सो मडगांवच्या आमच्या प्रशासनाक जाग केन्ना येतली होच चिंतेचो विषय आनी होच आमी प्रत्येक आमच्या कार्यावळीक हो आमी विशयाचेर ह्या विशयाचेर आमी उलयतात. म्हाका दिसता की ह्यो घटना आयकून ह्यो हे कितें जाता त्यो पळोवन तांकां मातशी येवची अक्कल येवची, मातशी तांकां आपली कर्तव्याची जाणीव येवची आनी हे मडगांव सुदारचे कारण हॉस्पिसियो लागीं आसा, हॉस्पिसियो कडेन वचपी वाट ती तरी आसतना ते वाट मेकळे आसना, ताका बरें पर्याय रस्ते ना. ही जर परिस्थिती आसल्यार हाका फकत आमी एकच म्हणपाक शकतले ताम बाबा तूं मडगांवांत राख, कारण हे बाकीचे जे कोण आसात ते राखपाक फेल जाल्यात. आनी आमकां दिसता दामबाब ह्या जे कोण फेल जाल्यात तांचे तकलेक उजवाड घालतलो आनी तांकां मातशी तरी अक्कल येतली, लोकांची दया येतली, इतलें म्हणून आमी ही आमची चर्चा सोपोवया. सगळ्यांक देव बरें करूं, पळयत रावात गोमंतक टी व्ही.